यो कर तुमकां सगल्यांक आमचे यूट्यूब चॅनलाचेर जाचें नांव जावन आसा आमची गोवन फामील. आयज आमी आयल्यांव टॅली केबन लिस्बोवान, जाका आमी केबल कार्टूय म्हणटा. हो आतां आमचो जाल्लो आहा एक फॅमिली गॅट टुगॅदर. आमी सगळीं भायर सरलीं एक फॅमिली कही नवे नवे जागे पळोवपाक जे लिस्बनान आहा, आनी एक उमेद कही आमकां हें तुमकां दाखोवपाकचो. जरी तर तुमी ह्या जाग्याचेर येता जाचें नांव आसा टॅली केबन लिस्बोवा, जाल्यार तुमी हिंगासर येवचे आनी ह्या जाग्याचो अनुभव घेवचो. सो हे आसा आमची टिकेट्स. आमी दोन टिकेटी काडलेल्यो, एक काडलेली आमी एक्वेरियमाची आनी दुसरी आहली आमची केबल काटाची. सो दोनी जॉयंट टिकेटी जरी तर तुमी काडशात, तुमकां टिकेटी लिटल चीप पडटात, इल्ल्योश्यो उण्या पयशांक पडटात. राउंड ट्रिपाक एडल्ट्सांक 9 pounds 50 euros आसतात आनी 3 to 12 वर्सांच्या भुरग्यांक 6 pounds 50 euros टिकेट आसता. सो हांव आतां नको जरी तो टिकेटी चल्ल्या वना पळय त्यो, पूण जेन्ना आमी गेल्ल्या तेन्ना ह्यो टिकेटी ते भाशेन हाल्ल्यो. आनी जरी तर तुमी सिंगल ट्रीप घेतात जाल्यार व्हडल्यांक 7 pounds 50 euros आसतात आनी धाकट्या भुरग्यांक 3 pounds 50 आसतात. सो आमी एक्चुली राउंड ट्रीप बूक केल्ली, पूण आमी गेली सिंगल ट्रिपीन. सो वो आहा आमचो स्टार्टींग पॉयंट. वो आहा एक्वेरियमाच्या सारको 5 minutes चलपाच्या डिस्टन्सार, वॉकिंग डिस्टन्स कहो. सो हे जी केबल कार्ट्स आसतात, वो कॅबिन्स आसतात, ती स्टॉप कही जायना, स्लो जातात आनी मागीर ती फास्ट मूव जातात. सो हिंगासोर आमी चडूंक जाय. ही तुमी पळयतात लोक कहो हातून भितर चडटा पळय तहो, म्हणजे ती स्टॉप कही जायना, चालूच आसता. सो हातून एका कॅबिनान 4 to 6 जाणां पासून जातात. सो आमी हाल्ली 3 जाणां. सो आमी तिगांकी ते कॅबीन भरपूर पुरो हाल्ले आनी आमकां व्ह्यूय बरो काडूंक मेळ्ळो. एक बरी वस्त आहा ह्या जाग्यार पळोवपाक मेळता म्हणटा पळय ती, वो एक बरी वस्त जी आमी करूंक मेळता पळय ती, सेगात बसून आमकां आख्खे लिस्बनाचो व्ह्यू पळोवपाक मेळता. एके वाटेन आमकां सगळीं हॉटेल्स आनी रेस्टोरंट्स आनी पब्स बार्स तोहले पळोवपाक मेळता, आनी दुसरे वाटेन बरी सिनरी पळोवपाक मेळता दर्याची. सो तुमकां जरी तर हिंगासर येवंक जाय जाल्यार तुमी वो एक अनुभव घेवंक जाय. सो चलया, आमचो टर्न आयलो कॅबिनान बसपाचो. आनी कॅबिन्स भितर सावन ही मातशीं दिसतात लाकडाची कही आसतात आनी बरी आसतात ती, कम्फर्टेबल कही, चोडी धाकटी कही ना, म्हणजे कंजस्टेड कही ना, ओपन ओपन कही आसतात. आनी वो पळय स्टार्ट जाता आमचो व्ह्यू जो जावन आहा दर्याचो. हिंगासोर कॅबिन्स मातशीं स्लो वेतात, लोकांक चडपाक लागून इजी पडटा. जरी तर तुमच्या बाराबरी भुरगीं आहा जाल्यार तुमी तांकां उखलून तातूंत भितर घालची, वो जाणटी आहा जाल्यार तुमी तांचो हात धरचो, कित्याक कॅबिन स्टॉप जायनात आनी ती मूव जायत आसतात म्हणून. आतां कॅबिनान स्पीड घेतली. सो आतां आमी आख्खो तुमकां दाखयता वो आसता तांचो केबल. ह्या केबलाचेर ते आख्खें कॅबीन मूव जाता. दुसरे वाटेंतल्यान तुमी पळयलां आसतलें पळय कॅबीन येता आनी आमचें कॅबीन वेता. सो जरी तर तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी एकूच ट्रीप करूंक जाता आनी दुसऱ्या जाग्याचेर दिवंक जाता, आनी ना जाल्यार तुमच्यांनी पोत्तून येवं येता. तुमकां हें सांगता, हीं जीं कॅबिनां पोत्तून येता तांकां एक्वेरियम लागीं आहा, आनी आमी जे वाटेन वेता थंयसर आमकां पोर्चुगीज एम्बसी लागीं आहा. आमी आमच्या भुरग्याची पासपोर्टीच्या हाका लागून गेल्लीं हाल्लीं. सो आमी थंयसरूच देंवलीं की आमची राउंड ट्रीप हाल्ली, पूण आमी चिंतलें की थिंगासान देंवत जाल्यार आमकां ती लागीं पडटली आनी आमकां चलून पोत्तून येवंक नाका. सो आमी थंयसरूच देंवलीं. सो हो जावन आसा तो व्ह्यू जो आमकां मेळता. हे सायडीन सगळीं तुमी जी पळयतात ती आहा चडशीं हॉटेल्स आनी रेस्टोरंट्स, आनी दुसरे सायडीन आहा ओपन सी व्ह्यू आनी ब्रिज. आनी ही जावन आसा ती हायट. खूब हायटीचेर आसता, मातशी ही भिरांत दिसता. तुमकां जर तर हायटीची भिरांत दिसता जाल्यार तुमी अवॉयड करात, आनी जरी तर तुमी ओके आहात कित्याक कॅबीन इज खूब सेफ आसता. हें न्ही की ओपन नासता वो कितें, हें भिवपा सारकें कांयच ना, पूण मातशें हायटीचेर आसता. सो ही आमी आतां वचपाक स्टार्ट जाली. चड उगत लागना, म्हाका दिसता एक 10 minutes काटाची जर्नी कही ती. आनी ही जावन आसा सगळीं हॉटेल्स आनी डॉक्स दुसरे वाटेन. पोटी बिटी सकला लायल्ल्यो आहा तांच्यांनी डॉकांचेर. आनी आमी हिंगासर डिस्कस करता की एम्बसीक लागीं पावली आमी, आमी पोत्तून येवचें वा आमी हिंगासरूच देंवचें पळयत तें, कित्याक हिंगासर आमी जरी तर बेगीन देंवत जाल्यार आमकां एम्बसी लागीं पडटाली.
हे आसा तेंची रेस्टोरंट्स ये सायडींतल्यान ओपन रेस्टोरंट्स सी व्यू आ कुशीक बरी दिसतात सकला एक बरी हे आ रस्तो आ जरी तर तुमकां चलूनय वचूंक जाय जाल्यार तुमच्यांनी सकयल्यान स्ट्रेट वचूंक जाता चलत चलत लोकल लोकूय चलता जरी तर तुमी चलत जाल्यारूय तुमी पातेल्यात बट देन काटान जरी तर तुमकां वो व्यू पळोवपाक मेळता आनी एन्जॉय करपाक मेळता जाल्यार कित्याक न्हू न्ही सो हें जें तुमकां व्हडलें हें बिल्डींग कहें दिसता पळय तो आमचो स्टॉप थंयसर आमी रावंक जाय आनी थंयसर आमी देंवूं येता सो वाहा दर्याचो आख्खो व्यू आनी थिंगासोर झाडां झाडां खूब आसतात पोर्चुगलाक खूब बरें दिसता स्पेशली लिजबनाक दुसऱ्या जाग्यांचेर आसता न्हू न्ही लिजबनाक इल्ली उणी आसात कित्याक ती मोर ऑफ लायक सिटी कही जाता आनी विलेज सायडीन वो टावन सायडान वचत जाल्यारूय तांचो व्यू एकदम बरो आसा हिंगासर पिलर्सांचेर पाता तेन्ना मातशी ही काट हालता मातशी ही भिरांत दिसता बट देन जरी तर म्हाका हायटीची भिरांत दिसता आनी हांव बसली जाल्यार डेफिनेटली तुमच्यांनी बसूंक जाता वो जावन आसा आमचो स्टॉप आनी आमी हिंगासरूच देंवली कित्याक आमकां रावन वसूंक नाका आसली दो आमच्या लागीं टिकेट हाडली आमच्यांनी वसूं येताली पूण आमी ती स्कीप केली आनी हिंगासर पावली की आतां पळयात स्कार्ट इली इली करून स्लो जाता आनी तुमी ह्याच स्पिडीचेर देंवचें पडटा काट स्टॉप कही जायना सो जरी तर तुमकां आमचो आयचो व्लॉग लायक जाला प्लीज ह्या व्लॉगाक लायक शेयर आनी सबस्क्रायब करात तुमच्या फ्रेंडाकूय हाच्या वयर सांगात आनी प्लीज आमचो व्लॉग व्यू करात आनी अहेंच आमी नवे नवे व्लॉग तुमच्या पासत घालतली इतल्यान आमचो हो व्लॉग काबार करता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं थँक्यू